मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज पोय सभा जो बाप्तिस्ताच्या जल्माचे परब आचरण करनासा. पोय सभा त्या व्यक्तीचे मात्र जल्माचे परब आचरण करता, जेजूची, मरियेची आनी जुवां बाप्तिस्ताची. ह्या त्या व्यक्तीने देवाच्या सोडणेच्या कामांत आनी मनशाच्या सोडणे खातीर तांचें जिवीत समर्पण दिल्लें आसा. वय जुवां बाप्तिस्ता देवान विंचून काडले, संवसारांत जल्मा हाडलें, आपल्या पुताच्या येण्याक लोकां तयाराय करच्याक. जुवां बाप्तिस्ता जल्म कसो जालो आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. जकरिया आनी एलिजाबेथ देबिरांत ती जिवन आसलीं, उतर प्राय ती पावल्लीं, तांकां भुरगीं नातलीं जाल्यार निराशे जायनासतना तीं देवाचेर पातयेवन रावलीं. आनी अखेरेक देवान जुवां बाप्तिस्ताक तांच्या कुटुंबांत जल्मा हाडलो. अशें जकरियेक आनी एलिजाबेथीक हेचेरको भुरगो जल्मलो, ताका ताणें जुवां म्हूण नांव दवरलें. हो जणवायेन वाडलो, अरेण्यांत तो वेता, उपरांत लोकां मदें तो येता. पातके जिवीत सांडात कित्या सर्गेचें राज लागीं पावला. ह्या उतरां मार्फत लोकांक सोम्याच्या येण्याक तो तयाराय करता. लोक हारी तशें येता, तांकां जॉर्दानांत उदकाचो स्नान दिवन घेवन तांचें पातके जिवीत सांडून बरी जिणी जिवन घेवन सोम्याच्या येण्याक तयार रावंक तो तांकां तयार करता. आनी केन्ना जेजू उदकाचो स्नान घेवंक येता त्या वेळा जेजू बोट दाखोवन तो लोकांक सांगता, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. अशें जेजू सोडवणदार जावन आयला, पातकांतलें तुमकां सोडोवंक आयला म्हणून जेजूची वळख तो लोकांक कर दिता. आनी त्या दिसा लोक जेजूचो पाटलाव करूंक सुरू करतात. आनी तशेंच जेजून वर्तो जावंक जाय आनी आपणान ल्हान जावंक जाय असल्या कालतेपणान तो जियेलो. जेच्या होणाचो कट सयत हांव सोडोवंक पावनाय असलें कालतेपण ताणें जेजू मुखार लोकां मुखार जियोन दाखयलें. समाजींत कितें वायट आसा ताणें तें खंडन केलें. लोकां पातकी जिवीत सांडून वायट सांडून घेवन बरें जिवीत जियोंक ताणें तांकां उलो दिलो. हेरोदान चूक केल्या वेळार थंय वचून घेवन ताची चूक तो खंडन करता. आनी ह्या खातीर ताचें जिवाचें बलिदान ताणें भेटोवचें पडलें. अशें जुवां बाप्तिस्त लोकां जेची वळख करून दिता, समाजांत असलें वायट खंडन करता, सतान तेंची येता आनी आमच्या मुखार अमर जावन आसा. तर आज आमी ताच्या जल्माची परब आचरण करतना ताच्या जिवितांत थावन आमी वर्ते संदेश आमी जिवितांत जोडून घेवंक जाय. देवान आमकां हे संवसारांत जल्मा हाडला, देवान आमकां एक मिसांव तयार केला. तें मिसांव कितें म्हणल्यार आमी वळखून घेवन तें आमच्या जिवितांत आमी जारी केल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता. तशें आमच्या भोंवतणी कितें वायट आसा तें आमी खंडन करूंक जाय, सता नितीन आमी जियोंक जाय. अशें आमी जियेल्यार आमी जुवां बाप्तिस्ताची देख घेतले बरी जाता. तशेंच जुवां बाप्तिस्तान जेची वळख धरली आनी जेची वळख लोकांक करून दिली, तर आमी जुवां बाप्तिस्ता बरी जेची वळख जोडून घेवन तशी वळख आमी लोकांक करून दिवंक जाय. अशें करूंक आयची परब आमकां संदेश दिवन आसा. तुमकां सर्वांक जुवां बाप्तिस्ताच्या जल्माची बरी परब हांव मागतां.